सदागुरसाचे कुरवेन यार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Holy Virgin, by God's decree, you were called eternally, that He could give His Son to our race. Mary, we praise you, hail full of grace. Holy Virgin, by God's decree, you were called eternally, that He could give His Son to our race. Mary, we praise you, hail full of grace. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. By your faith and loving accord, as the handmaid of the Lord, you undertook God's plan to embrace. Mary, we thank you, hail full of grace. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Morie mai dis galamचे सोमेस तुझ्या भुरग्याचेर. मोrie mai dis galamचे सोमेस तुझ्या भुरग्याचेर. राख आमकां तूं, पाव आमकां तूं, सोर आमचे गोरचे विघ्ना. राग आमकां तूं, पाव आमकां तूं, सोर आमचे गोरचे विघ्ना. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day He rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there He will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body and life everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. आजचे मिस्तेर, लावध्यान आणि नोवेनाचे मागणे भेटयताव आमी नोवेन घेतलेल्या फामिली पासत आणि वाडीतल्या सगळ्या फामिली पासत. आजच्या दिसाच्या आणि नोवेनाच्या विशया प्रमाणे आमी मागोया आंकवार मोरये थाय आमचे जिविता वरवीं दाखोवंक काकूत दुसऱ्या थाय शिकोवंक दिवंक बुजवण परदेसांक आनी जावंक धीर आदार येरांक. नियाळुया आजच्या दिसा 5 मिस्तेर सायबिणीचे ऑर्काचे. पयलो मिस्तेर. The resurrection of our Lord.
सोमे जेजू क्रिस्त तिसऱ्या दिसा आपल्या अस्तोगेंत मेल्यांतलो जीवन जालो. व्हड ओर्क बोगली आंकवार मोरयेक. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जाव, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. सांता मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ओनोद बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकोण्यांतल्या उज्यांतल्या आनी व्हड सगळ्यांक स्वर्गार भोग करून कोण नासलोल्या. नियाळुया दुसरो मिस्तेर सायबिणीच्या ऑर्काचो. The Ascension into Heaven. सोमे जेजू क्रिस्त जीवन जातोच 40 दिसा आपल्या पदवेन स्वर्गार चडलो. व्हड ओर्क बोगली आंकवार मोरयेक. आमचे बाबा तूं सरकार आहे, तुझें नांव कोयत जावं, तुझें रायज आमकां येवंक गोश्टी दोश सरकार जाता हे संवसारान जा. आनी आमचो दीस पटो आयज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले स्वामी देव तुझे ते अवसरा मिटा तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा बाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले स्वामी देव तुझे ते अवसरा मिटा तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पातक्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले स्वामी देव तुझे ते अवसरा मिटा तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा
बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे त्या अवसरा भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जीव. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे त्या अवसरा भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जीव. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे त्या अवसरा भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जीव. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे त्या अवसरा भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जीव. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे त्या अवसरा भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जीव. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे त्या अवसरा भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जीव. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुझे त्या अवसरा भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कोशीचो जीव. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पुत्र आनी स्प्रिंतान हे जेजूस आमकां आमकाणांच्या उज्यांतले कोण्णा आनी आत्म्यांक सारगार व्हर. नियाळुया तिसरो मिस्तेक सायबिणीचे ओर्काचो. The descent of the Holy Spirit. सोमे जेजू ख्रिस्त स्वर्गार वेतोच फाटयलो देवा स्प्रिंता सांगता सनिकेर मुटलेल्या सुवातेर जुवे आसली अपोस आनी आकवार मोरये व्हड ओर्क बोगलो आकवार मोरयेक. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in need of thy mercy. नियाळुया चौथो मिस्तेक सायबिणीचे ओर्काचो. The Assumption of Mary. सोमे जेजू ख्रिस्ताच्या मरणा उपरांत 7 वर्सांनी आकवार मोरयेक कुडी आत्म्या सयत देवा बापान स्वर्गार वेली व्हड ओर्क बोगलो आकवार मोरयेक. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाव. आनी आमचो दिसपाटो गिराय आज आमकां दी,
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा असऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मनोज बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आता आनी सदा सर्वदाय आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एणकोणांतले उज्यांतले आनी वर स्वर्गार सगल्यांक भोव करूंक कोण नासलेल्यांक. नियाळुया पाचवो मिस्ते सायबिणीचे ओर्काचो. द कॉरोनेशन ऑफ मेरी. स्वर्गार वेतोस देव बापान मुकुट घालो आकवार सायबिणीच्या मस्तकार आनी केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. व्हड ओर्क बगलो आकवार मोरये. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुझी खुशी जशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपडो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आनी पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आनी पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आनी पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आनी पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आनी पापया खातीर
खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे मायन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे मायन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे मायन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे मायन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. भगवंती मरे देवाचे मायन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुत्र आणि स्त्रीन संता सदी आणि सदा सरता आमेन. आमचे जेजू बगस आमची पातका आणि आमकां कोणातल्या उज्यांतली व सर्गात चढून करून कोण नासलेल्यांक. सायबिणीचे लादेन सोर्वेस्पोरा धोनिया काकूत आमची कोर क्रिस्ता सोमिया काकूत आमची कोर सोर्वेस्पोरा धोनिया काकूत आमची कोर क्रिस्ता सोम्या आयक आमका क्रिस्ता सोम्या काकुतीन आयक आमका देवा बापा सोर्गीच्या काकूत आमची कोर देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवोनदारा काकूत आमची कोर देवा स्प्रिता सांता काकूत आमची कोर सांती स्त्रिंदादी एकल्याच देवा काकूत आमची कोर भाग्यवंती मोरये माग आमचे पासोत भाग्यवंती देवाचे माये माग आमचे पासोत भाग्यवंती आखवारींचे आखवारी माग आमचे पासोत माय क्रिस्ता सोम्याचे माग आमचे पासोत माय देव कृपेचे माग आमचे पासोत माय भोव निर्मळे माग आमचे पासोत माय भोव निकलामे माग आमचे पासोत माय कसलेच खोट नासलेले माग आमचे पासोत माय व्हड शेगुणाचे माग आमचे पासोत माय मोगाचे माग आमचे पासोत माय अजापांचे माग आमचे पासोत माय बरे बुद्धीचे माग आमचे पासोत माय रचनाराचे माग आमचे पासोत माय सोडवोनदाराचे माग आमचे पासोत आकवारी भौशाणे माग आमचे पासोत आकवारी मानाचे माग आमचे पासोत आकवारी कीर्तिवंती माग आमचे पासोत आकवारी पुडवीदारे माग आमचे पासोत आकवारी कोणवाळे माग आमचे पासोत आकवारी विश्वासाचे माग आमचे पासोत आरशा नीतीच्या माग आमचे पासोत सोजरे जाणवायचे माग आमचे पासोत प्रस्तावा आमच्या संतोषाच्या माग आमचे पासोत आयदना देव स्प्रिता सांतान भोललेले माग आमचे पासोत आयदना मानाच्या माग आमचे पासोत आयदना उपरुमित भुक्तीच्या माग आमचे पासोत रोजा गुटाच्या माग आमचे पासोत तोरी दाविदाचे माग आमचे पासोत तोरी मार्फिनचे माग आमचे पासोत मुंदिरा भांगाराच्या माग आमचे पासोत आर्का सुमूर्तीच्या माग आमचे पासोत दारवंत्या सोर्गींच्या माग आमचे पासोत नेकेत्रा फांत्यापाराच्या माग आमचे पासोत भलायकी पिदेस्तांच्या माग आमचे पासोत आसऱ्या पातक्यांच्या माग आमचे पासोत भुजवणे दुखेस्तांचे माग आमचे पासोत अलेक्षिरा क्रिस्तावांच्या माग आमचे पासोत राणीये आज्यांचे माग आमचे पासोत राणीये पात्र्याकांचे माग आमचे पासोत राणीये प्रोफेतांचे माग आमचे पासोत राणीये अपोस्तलांचे माग आमचे पासोत राणीये मातरींचे माग आमचे पासोत राणीये कॉन्फेसरांचे माग आमचे पासोत राणीये आखवारींचे माग आमचे पासोत राणीये सोमेस्त भक्तांचे माग आमचे पासोत राणीये सोम्याचे कोटावीन घोरप सांभाळलेले माग आमचे पासोत राणीये कुडी ओथम्या सोयत स्वर्गार वेडलेले माग आमचे पासोत राणीये भोव पवित्र जायचे माग आमचे पासोत राणीये सवेस्तकायचे माग आमचे पासोत देवाचे शेळये संवसारांचे पाप काढतले भोगोस आमकां सायबा देवाचे शेळये संवसारांचे पाप काढतले काकुतीन आयक आमकां सायबा देवाचे शेळये संवसारांचे पाप काढतले काकूत आमची खोर एंटिफॉन तुझ्या कोमान आम्ही उदेत आहोत ए भाग्यवंती माये देवाचे
बेपरवा तू कोरिनाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गोरसांनी पूण निवार आमकां सदांच सर्व विघ्नांतली हे सदैव ओनदवंती आनी सदैव आंकवारी आमचे सायबिणी आमचे मनीसिनी आमचे शेरातिनी एकवट आमचो कोर तुझ्या पुत्रा लागली घाले तुझे मोगाळ उतर आमचे खातीर तुझ्या पुत्रा मुखार आनी जा तू ताच्या सांगाती आमची शेरातिनी विनोद कर आमचे खातीर हे भागीवंती माये देवाचे जे जेजू क्रिस्तान दी म्हणला ते आमकां लागोच्या साल्वे राया Salve Raia, Madre Misericordia, vida dulzura, esperanza nosa. Salve a vos bridamos, oh digridados filos de Eva. A vos suspiramos, jurando, jurando, neste vale de lágrimas, y apois agua nossa, ese esforço olho, misericordia nos volve, y dia pois deste destero, no mostraia Jesus, bendito fruto do vosso ventre, o clementi, o piadosa, pousam-se sempre Virgem Maria, rosai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, do Amém, Jesus. देवाचे माये देवाचे माये पाव तू आमकां देवाचे माये दिर्दी तू आमकां देवाचे माये राखून दवर आमकां देवाचे माये मोजोत दी आमकां देवाचे माये हात दी आमकां देवाचे माये बुजोय तू आमकां देवाचे माये शिकोय तू आमकां देवाचे माये उपाय दी आमकां देवाचे माये सांबाळ तू आमकां देवाचे माये निवार तू आमकां तुजे काकुती राखवारी सायबिणी जा तू आमची शेकाय शेरातिनी देव आमकां घेवन सोमेस्तान वैकुंठां दोनो आमेन जेसू. नोवेन फातिमाचे रुजाई सायबिणी आयतोमानाचे मागणे ए भाग्यवंती आंकवारी मोरये फातिमाच्या दोंगरार तेगा गोरवा राखण्या भुरग्यांक पवित्र रुजारी कुरपेची भंडारा लिपलेली आसाती तुवें उक्ती केली या तेसाच्या देवासावा गोरमाये आमची काळजा त्या वरवीं आमी न्याळ
करून आमचे सोडवणीच्या मिस्टरांचो रुजाय म्हणटा आसतना उगडास केलेल्यांचो आमी पावच्या ते सोडवणेचो फोड जोडच्या कोणवाले माये मेळोन घे आमकां या नोवेनान वरवीं मागता तो उपकार तो उपकारच्या ओदीक व्हडा ओनोदा देवाच्या तुझ्या माना आनी आमच्या आत्म्याच्या बऱ्याक आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशेंच संवसारांत जावं. Give us this day our daily bread, forgive us trespasses, and forgive those who trespass against us, and lead us not into temptations, but deliver us from all evil. Amen. नमान बरे तू कृपेन बरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उसरां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ ज्यो कुशीचो जेजू. अनुत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. संतसाचे मिस्तेर ए भाग्यवंती आंकवारी मोरये, तुझे आंकवार उदोरीन देवाचो पूत मनीस जातोस तूं पवित्र खोशेन बुडली. निर्मी आमी ह्या संवसारान देख घेवच्याक आज गाबरेल्याच्या गोरबेज जालेली त्या तुझ्या पोरजोळीत निमळपणाची, सांता इजाबेलेक भेटोवंक गेलेली त्या मोगाची, बाळका जेजू गोट्यांतली आपुरबायेची, जेरुजल्याक तेंपलान सुमूर्तीच्या कायद्याक पाळो दिवंक आजीर जालेली त्या ल्हानविकायेची, आनी निर्मी आमी हे शेगून सोडूंक वावुरतना आमकां मेवच्याक आमी ह्या संवसारान जेजूक सोदूंक तिरासोणान वावुरलेल्यांची मजुरी मेळोन तो आमकां सारो पुरो ताच्या ओनदाच्या तेंपलान. आमेन. मध्ये गुंतवून मिळालेले स्वामी देव श्रामींचो सोदो आणि सदैव God pray for us now and at the hour of our death. Amen. नमान मध्ये गुंतवून मिळालेले स्वामी देव श्रामींचो सोदो आणि सदैव नमान मध्ये गुंतवून मिळालेले स्वामी देव श्रामींचो सोदो आणि सदैव नमान मध्ये गुंतवून मिळालेले स्वामी देव श्रामींचो सोदो आणि सदैव नमान मध्ये गुंतवून मिळालेले स्वामी देव श्रामींचो सोदो आणि सदैव फातिमाचे रुजायरी सायबिणी विनोद कर आमचेर पासत. दुखाचे मिस्तेर ए दुखेस्ती आंकवारी मोरये, तुझ्या देवपुत्राच्या कुर्साच्या मुळान दुखीन तुझे काळीज फुटले. जेसिमोनेच्या मोळ्यान सोम्याच्या मरणाच्या तळमळ्यान आनी रोगताच्या उमे उपरांत ताच्या जळबंदांनी आनी काकट्यांच्या मुकुटा उपरांत ताचे बोरी तूं सोडली कालवार. तुज्या दोळ्यांनी पळोवच्याक ताका खुर्सार मेललो. शिकोय आमकां बूट त्या ओजेपान सोंसणिकायेच्या, जाचे वरवीं तुवें घेतलोय वांटो जेजू क्रिस्ताच्या मन पाशावान आनी जाली ताची सांगातीन मनशा कुळाचे सोडवणेन. त्या वरवीं आमी कालवारीची वाट चलोवंक शिकच्याक आमचे कोश्ट देवाच्या कुशेक राजी जावं तोळच्याक आनी तुज्या पुत्राच्या कुर्साचो मोग करच्याक. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. नमान मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू. नमान मरे कृपेन बलले स्वामी देव तुझ्या ठाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव
सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समीदेव तुझ्या ठाया शास्त्र्या भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समीदेव तुझ्या ठाया शास्त्र्या भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. फातिमाचे रुजारी सायबिणी विनोद कर आमचे पासत ओनंदाचे मिस्तेर ए ओनोदवंती आकवारी मोरये सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं आनी सर्गात चडण्याचे ओनंदाचो तुका सोगटां परस अदीक वांटो मेवलो. जेरुसलाच्या सिनाकला म्हटलेले सुवातीर देवोन आयलोलो तेन्ना तुका कृपेच्या भांडारांनी भरली आनी तुवें वेल्या उपरांत एक संपूर्ण आनी पवित्र जिवीत तुका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. ओनंदाचो मुकुट तुज्या मस्तकार घालच्या निर्मी आमी करतना सांगात तुका तुज्या अनद्वत जिवितान एका दिसाक पावच्याक तुज्या विस्वाशी सेवकां मदें सासणांक तुका वाखाणूंक आनी पोरकोंडूंक आमेन. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. भाग्यवंती मरे देवाचे मायेन पाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. रुजारी सायबिणी विनोद कर आमचे पासत शेवटाचे मागणे फातिमाचे रुजारी सायबिणी विनोद कर आमचे खातीर जे जेजू क्रिस्ता आमकां दिन म्हणला ते आमकां लाभोच्या प्रार्थुया. ए देवा बापा जेन्ना तुज्या एकल्या पुत्रान आपल्या जिविता मरणा आनी जीवनपणा वरवीं सासणाचे बागीची फळां जोडून दवरल्यान मागता सायबा आमी तुजे लागीं निर्मी म्हूण आमी पावूंक न्याळूंक हे मिस्ते भाग्यवंती आंकवारी मोरयेचे बोपवी रुजायचे तांतून आटापलेले आसा ताची देख आमी घेवंक आनी बासायलेले आसा ते आमकां मेळो. त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या दोनया वरवीं आमेन. एक आमच्या बापा, एक नोमान मोरे, एक अनोद बापा मागोया पाप साहेबाच्या इंतेसावा पासत. फॉर द इंटेन्शन्स ऑफ आवर होली फादर, आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज अमका येव, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव. आणि आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नोमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुझे थाय आसा. ओस्तोऱ्या भितर तू सदैव आनी सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पातक्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशे आता आणि सदा सर्वदाय. आमेन. एक आमच्या बापा, एक नोमान मोरे, एक अनोद बापा मागोया मेलेल्या मेंबरांच्या आत्म्या पासत. फॉर द डिसीज्ड मेंबर्स ऑफ आवर कम्युनिटी अँड वाडी, आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज अमका येव, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव. आणि आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नोमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा. अस्तोऱ्या भितर तूं सोदेव आनी सोदेव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पात्या खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ओनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जशें आदी तशें आतां आनी सदा सर्वदाय आमेन. 5 आमचे बापा, 5 नमान बरे, 5 अनोद बापाक जेजूच्या 5 गायां वरवीं आमकां बरेपण आनी पेकवणी मेलच्या खातीर. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. All glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Memorare, Emora ubrasko rego kware akwari morie. की केन्ना आयकोंक नाय कोणें उठ्ठल्या तुज्या गोपान मागतल्या तुजी मजत सोदतल्या तुजो आदार तुवें नारा शिरोदी आसतना उलामून पातळ्योन ह्या बरोशा उठ्ठा तुजे बेगेन हे आकवारीचे आकवारी माय मुज्या वेता तुजे सोशील तुज्या मुखार उबी जाता पातकी आनी दुखीवन हे माये देवाच्या पुत्राचे बेपरवा करू नाकाय आमच्या मागण्यांची पूर्ण दोन्याय कांय आमची मागणी आनी सुखफळाक ती घाल आमेन. सोयस्काचे राणये माग आमचे पासत. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. सोयस्काचे राणये माग आमचे पासत. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Fatima Saibini. माग आमचे पासत. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. देव बरी रात आमकां समेस्तान दी सायबा हालल्यांक भलायकी मेलेल्यांक सरगार वर दीस गेल्या उजवाडाचो रात येयल्या कावकाची दिगे साबीण माय तुजे कृपेचे बेसाव
सायबीण माय बेसावदी माय म्हणून दाखोवन दी मेल्या उपरांत सर्गीचे सूख दी. सायबीण माय बेसावदी माय म्हणून दाखोवन दी मेल्या उपरांत सर्गीचे सूख दी. सायबीण माय बेसावदी माय म्हणून दाखोवन दी मेल्या उपरांत सर्गीचे सूख दी. अनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वथा आमेन. मोगार माय आमचे थंय तूं राव गोरजा कांता सदांच तूं पाव. मोगार माय आमचे थंय तूं राव गोरजा कांता सदांच तूं पाव. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोललेले. आमच्या गोरजांनी आमच्या दुखांनी आमच्या विघ्नांनी पावतो सोदीन. आमच्या गोरजांनी आमच्या दुखांनी आमच्या विघ्नांनी पावतो सोदीन. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोललेले.